अक्षरशः मरे तकली रात धरून बसपा वेळ आयिल्ली आहा सदां. तूं आतां घरा येयला म्हाज्या खबरी येयला म्हूण तुका सांगता. हांव दुख्खां मरे कोणाय सांगना कित्याक प्रत्येकाची दुख्खां प्रत्येकाक खबर आसता. असो म्हाज्या आयुश्यांत असो प्रसंग केन्नाच हांवें चिंतों नाशिल्लें. पूण प्रत्येकाच्या लायफांत येता आनी प्रत्येक मनीस तितूंतल्यान वयता आनी घट जाता. कळ्ळें तसो प्रसंग म्हाजेर येयल्लो आसा. तूं जाणा हांव वर्साक मळो घालतां दोंगरार आनी भाड्याची रिक्षा व्हरता मळो घालपाक. मेडी कोणें व्हरपाक तुका रिक्षा जायच पडटा. वयल्यान उदक आसता शिंपपाचें. पोरूं प्रॉब्लेम जालो. टायमार मेळीच ना म्हाका रिक्षा. म्हणून अंदू डिसायड केलें की हांव पिकअप घेतलो कित्याक भाडें नाका. प्रॉब्लेम जाता. म्हणटनी डिसायड केलें की अंदू पिकअप घेतलो. आनी म्हटलें मार्केटाक खंयच्यो खंयच्यो गाडयो आतां खूब गाडयो येयल्ल्यो आहा न्हू. फॉरेन गाडयो इम्पोर्टेड गाडयो आनी आमच्यो आनी हेंच्यो इंडियेंतल्यो गाडयो. मार्केटान म्हटलें पेपरां म्हटलें पळयतलो खंयच्यो गाडयो बऱ्यो आसा. बारीकसो एक सर्वेश करतालो म्हूण हांवें पेपर वाचपाक काडलो. म्हाज्या लायफान तुका सांगता घोडेमोडणी जाता पळय न्ही सोंसपा न्हू. पिकअप पळयता पळयता आसतना मरे न्यूज येयल्ली. वोल्क्सवॅगन म्हणून जर्मनीची कंपनी तेंगेली कॉलो म्हणून गाडी आनी तेंच्यांनी सकयल बरयल्लें पिकअप 50 किलोमिटर्स 0 to 50 in 6 सेकंड. हेजो अर्थ तूं म्हाका सांग. हेजो अर्थ असो की तुका एक गाडी आसा आनी तेजी पिकअप जाता आनी ती पिकअप 6 सेकंदान 50 किलोमिटर वचोन येता. असो मिनींग न्ही. आमकां इंग्लीश कळना रे. जर्मनीची इंग्लीश वेगळी इंडियेची वेगळी अशें ना न्हू. इंग्लीश एकूच युनिवर्सल कशी. म्हणटकीर फोन मारलो. चेडवान घेतलो. हांव म्हटलें म्हाका म्हटलें गाडयेची गरज आहा फॅमिली आहा प्लस म्हटलें म्हागेलें मळो आसा. तुमगेली म्हटली 0 to 6 सेकंडान 50 किलोमिटर पिकअप जाता. हय जाता म्हणपा लागली. शुअर मगो म्हटलें जागोच म्हणल्यार पळोवपा येता. यो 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 म्हणपा लागली. म्हागेलो एड्रेस बी घेतलो. गेलो. पळयत जाल्यार बरें चेडूं आं. बरें दिसपाक गोरेंत कळ्ळें. हांव म्हटलें लग्ना लागो काय म्हटलें. हय म्हणपा लागलें कितें आसा. आमगेलो म्हटलें कोण तरी आसा. बेश्टेच सांगलें रे कळ्ळें. मजा कशी. ती म्हटली म्हाका तुगेली गाडी दाखय पिकअप जाता ती म्हटलें 6 सेकंदान 50 किलोमिटर. ही पळय म्हणपा लागली. हांगा ता म्हणपा लागली. कॉलो म्हणून हांव. शुअर मगो तूं काय म्हटलें जातलें मगो तुज्या उतरार म्हटलें आतां हांव विश्वास दवरतां. टेस्ट ड्रायव घेवन पळय म्हणपा लागली. आनी नाका मगो म्हटलें टेस्ट ड्रायव. म्हाका खंय रे चलोवंक कळटा. पयलीं म्हणलें ट्रेनींग बी घेवपा येना रे. बेश्टें म्हणलें हेंची लायल्या म्हाजेर येयलें ना हड्ड्यार. जाता म्हणपा. तशें जाल्यार म्हणलें बूक कर. बूक कर म्हणून मागीर बँकेन गेलो लोनाक लागून. आनी बँक मॅनेजर वळखीचो कित्याक तेका वर्सा हांव तवशीं गोसाळीं काराती फुकट दिता. तेजे कडल्यान पयशे ना म्हणटकीर म्हाजो लोन पास. तें आनी विचारपाचें ना इनकम कितलें आनी खंय कितें कांय ना. कळ्ळें. लोन जालो पास. दसऱ्याक गाडी येयली. गाडी येना फुडें हांवें चलोवन पळयली. तितल्या म्हणसर हांवें ट्रेनींग बी घेतलेलें कळ्ळें. मेथोडच ना रे. फोंड्या गेलो की ट्रेनींग स्कुलाक तुका भरपूर आहा कळ्ळें. ती रोखडें तुका एडमिशन करता भुरगो पळोवन हें तुगेलो ड्रायव्हर पळोवन. आनी गाडी येयली. चलयली हांवें. 6 सेकंड जावन गेले तरी गाडयेची पिकअप कशीच जायना. हांव हळू फाटल्यान पळयता रे कळ्ळें पिकअप बी जाता काय म्हणून तरी जायना. मागीर हळू आरशांतल्यान पळयलें तरी पिकअप जायना. मागीर चिंतलें कितें हेंची म्हणल्यार खंय प्रिंटींग मिस्टेक जाल्या आसतली. कारण खुबदां एडवर्टायजींग कशें आसता तुका अर्जंट कितें तरी एडवर्टायज करपाचें आसता आनी तूं विसरोन वयता पळय तें. म्हाका दिसलें कितें 6 सेकंडाचें म्हणजे 6 मिनटांचें हेंची पिकअप जावपाची चुकून म्हटलें 6 सेकंड जालां आसतलें. आनीक 5-6 मिनटां चलली तरी हेजी गाडयेची पिकअप जायना. आसा तेदीच आसा गाडी. फोन मारलो. आगो म्हटलें अमको अमको उलयता. आं सांग सर म्हणपा लागलें कशी चलता गाडी. गाडी म्हटलें चलपा बेस्ट. पूण म्हटलें पिकअप जायना. कितें जालें काय म्हणपा. तें म्हटलें हांव नकळो. तुमगेलो म्हटलें खंयचें बटण बी लावपा उरलें जाल्यार पळया म्हटलें फाल्यां घेवन येता. फाल्यां घेवन यो सर म्हणपा लागलें. घेवन गेलो शोरुमाक. तुका म्हणपा लागलें आपूण ड्रायव्हर दिता तो चलयतलो तूं सायडीन बस आनी पिकअप जाता काय ना ती पळय म्हणपा लागलें. ओके म्हटलें. ड्रायव्हर बसलो. नांव बी सांगलें ताणें आपलें आनी गेले आमी. 4-5 सेकंडां मरे म्हाका म्हणटा पळय सर म्हणपा पिकअप जाली. हांव फाटल्यान पळयतां. हांव म्हणलें कितें रे म्हटलें कस्टमरा म्हटलें पिशान काडटा काय म्हटलें. आसा तिदीच आहा मरे म्हटलें गाडी. पिकअप खंय जाल्या काय म्हटलें. सर आमकां पिशान काडटा काय म्हणपा लागलो. तुज्या दोळ्या मुखार दाखयलां म्हणपा लागलो आपणें 6 सेकंदान 50 किलोमिटर. आरे म्हटलें तुगेलो शोरूम हथेंत आहा मरे म्हटलें. आमी म्हटलें 1 किलोमिटर सुद्दां येवना. आनी तूं म्हटलें 6 सेकंडान म्हटलें 50 किलोमिटर कसो वयता. तशें न्हू म्हणपा लागलो.
म्हाका कित्याक जाणा हो मनीस चॅप्टर म्हणजे एका कंपनीन शिकयला जर्मनीच्यान ट्रेनींग घेवन येयला. पिकअप म्हणजे कितें खंय तुवें पयलें गियर घातलें न्हू एक्सेलेटर दामलो की तेन्नाच्यान 6 सेकंदान खंय 50 किलोमिटर वचोन येता खंय गाडी म्हणजे 50 किलोमिटर स्पीड. हें म्हटलें तूं म्हाका पयलीं सांगपा न्हू रे काय म्हटलें. हांव म्हटलें म्हाजें प्लॅनिंग अशें की बेतोडेच्यान पणजे म्हटलें 3 सेकंदान पावलो आनी परतो उरलेलो 3 सेकंदान पणजेच्यान बेतोडा 6 सेकंदान म्हणजे 50 किलोमिटर अशें म्हटलें म्हागेलें कॅल्कुलेशन. हें म्हटलें तुमगेलें कितें काय विचारलें डायरेक्ट तोंडार. हांव म्हटलें प्रोस्टेट मारता म्हटलें तुमचे कंपनीर कळ्ळें. हो घेवन म्हाका हेजे कडेन गेलो रिसेप्शनार बसता तें चेडूं कळ्ळें गोरेंच तें आसतना कळी पडटा तेका कळ्ळें. हांव म्हटलें म्हाका म्हटलें असलें चलना म्हटलें तुमी म्हटलें सांगलेलें ह्या गाडयेची पिकअप जातली आनी ती पिकअप 6 सेकंदान 50 किलोमिटर वचोन येतली म्हणून अशें म्हटलें तुमच्या पेपरार येयल्लें हांव म्हटलें तुमच्या कंपनीर प्रोस्टेट मारता म्हटलें. फाल्यां म्हटलें मोर्चा घेवन येता म्हटलें लोकांचो आनी तांकां म्हटलें सांगता तुमचेर प्रोस्टेट मारा म्हणून. जावं दी म्हटलें कितें जाता तें कळ्ळें. हांव म्हटलें गाडी व्हराना ही कळ्ळें. तसोच गेलो एणें फोन केलो मोबायलाचेर फोन केलो मरे. सर म्हणपाक लागले बँक व्हरतली म्हणपाक लागली व्हरो म्हटलें तुमकांय ना म्हाकाय ना बँकेक म्हटलें व्हरो न्ही तांकां तरी म्हटलें एडवांटेज जावं न्ही ताणें लोन दिला ना रे तुमकां म्हटलें अशेंच. आरे तूं म्हाका सांग तुमी एडवर्टायज करता आनी इम्पोर्टेड कार म्हणटी आमकां कितें जाता जर्मनीच्यान येयल्ली आहा न्हू गाडी आमकां विश्वास जाता भायली कंपनी. अरे ही गाडी तुका सांगता 6 सेकंदान 1 किलोमिटर सुद्दां धांवना आनी कितकी फटींगपणां. 6 सेकंदान 50 किलोमिटर म्हणटा तूं वयल्यान गाडयेची पिकअप जाता म्हणटा गाडी आसा तेदीच आसा 5-6 मिनटां चलयली हांवें अजिबात पिकअप म्हणटा काय मातशें सुद्दां फाटल्यान वाडना. ती फटींगपणां न्हू. फायच्यान हांव वयतलो हांवें रेडी केला 7-8 जाणां प्रोस्टेट मारपाक. कोणाक जाय रे बशिल्ले जाग्यार तुका 6.5-7 लाख तुका खावपाचें आं म्हळ्यार आमकां तितकी इनकम तरी आहा रे. असले मरे जिवनां घडामोडी जातकीर तुका सांगता जेवण सुद्दां दिसना. केन्नाच म्हाज्या आयुश्या मरे इतकें डिसिजन फेल जावंक ना. फायच्यान हांव डायरेक्ट तेंच्या शोरुमार वचून प्रोस्टेट मारतलो सगळ्यांचेर आनी हें करतलो निरोध करतलो तेंचो. अशें न्हू कश्ट तुमी इंडियन येवन हेंकां फटोवंक शकना. तूं येता जाल्यार सांग प्रोस्टेट मारपाक दोगूय जाण मेळून मारुया. तांकां चलोवंक दिवपाना रे आं नाल्यार गरिबांक खावन खावन मेकळे करतले मरे असले गौरय.